and welcome to Goa News Now, friends. Just yesterday, MPT chairman made a very big statement. During a press conference, त्यांनी म्हणला की जे कोल पोल्यूशन इशू परत तेंका ऐकपा येता आणि जे लोक उलयता इट इज नॉट सो very important इशू. कित्या खातीर पोर्ट इज नॉट कॉन्ट्रिब्युटिंग टू दी पोल्यूशन एज पर हिम. तेजें म्हणणें आसा की पोर्टान जेन्ना कोविड वेळार फूल कॅपॅसिटी पोर्ट चलतालो तेन्ना पोर्टाची जेन्ना रिडिंग्स आसा, एअर क्वॉलिटी रिडिंग्स आसा, दॅट वॉज ऑल नॉर्मल बिलो परमिसिबल लिमीट. दॅट मिन्स दॅट पोर्ट इज नॉट कॉन्ट्रिब्युटिंग. सिटी भितर जे बायो फ्यूल आसा आनी बाकीचे कन्स्ट्रक्शन डेब्रीज आनी बाकीचे जे पॉल्युशन जाता तेजे खातीर सिटी भितर जे रिडिंग चड दिसता तेजे खातीर जाता अँड पोर्ट इज नॉट एट ऑल इनवॉल्ड. एक्टिविस्टांनी प्रतिक्रिया दिल्लेली आसा. They have even slammed one activist, Shankar Polji, said that chairman should come forward to have a debate with well-known environmentalist. पण MPT तरी चित्ता की there is no pollution. आमकां दिसलें की हे जे आमचे सिटी फादर्स आसा वास्कोचे तांकां विचारया, कित्याक खुबदां हांवें मिटिंगेन आयकलेलें की ते उलयताले that there is pollution. एक वेळार दीपक नायक जेन्ना चेअरपर्सन आसलेले तेन्ना सुद्धा एक रेझोल्युशन घेतलेले की दे विल स्टॉप ऑल कोल अँड बॉक्साईड ट्रान्सपोर्टेशन फ्रॉम सिटी बिकॉज इट इज कॉन्ट्रिब्युटिंग टू पोल्युशन. पण MPT म्हणटा देर इज नो पोल्युशन. सो पहिलोच प्रश्न गिरीश बाब बोरकर तुमकांच पयलीं विचारता. गिरीश बाब, तुम्ही चेअरपर्सन म्हणून खरेंच पोल्युशन ना न्ही? पोल्युशन हो वर्ड आसा न्हू. पोल्युशन सगळ्या गोष्टी हा. व्हेकल पोल्युशन हा, आतां हांगा डिगींग चालू तें पोल्युशन हा, कोल खंय तरी बारीक पोल्युशन हे आसतात आनी आसतलेच फुडें पासून. आमी हे काय झिरो हेचेर हाडूंक शकना. पूण खंय तरी बाबा हेचेर कमीपण दाखोवपाक जास्ती आसा जाल्यार आतां पळय कालूच तुमी म्हटलें तुमी बायट घेतल्या चेअरमॅनाची ऑफ MPA आनी इफ सेईंग इज झिरो पोल्युशन जाल्यार वॉट इज सेईंग इज रॉंग. सम पोल्युशन पोल्युशन आसतलेच न्हू, खंय ना खंय आसतलेच. पोल्युशन ना म्हणून हा, सगळ्या गोष्टीक पोल्युशन आसतात. पूण खंय तरी बाबा इतलें जावपाक ना की लोकांक त्रास जावपाचे अशें आसा म्हटल्यार जाल्यार लोकांक बरें दिसता. ना म्हटल्यार लोकांक मागीर क्वेश्चन मारता यू शो ना म्हणून दाखोवपाक. पूण आतां कशें जाल्लें खंयचीय गोश्ट आसल्यार न्हू आमी फाल्यां म्हणटा कचरो मुक्त वास्को. एज अ चेअरपर्सन हांवें सांगूंक शकना कचरो आसतलोच खंय तरी. गार्बेज जायना न्हू, कित्याक लोक उडयता न्हू खंय ना खंय. मागीर कोण विडियो काडटा, आमी खंय धांवतले ब्रिजाचेर जाल्यार ब्रिजाचेर. पयर हांव ब्रिजाचेर गेलो थंय बाटली आसा हें आसा तें आसा. हांव स्टेटमेंट दिवंक शकना बाबा ना फ्री कांयच ना. एवरी सप्तक वी आर सेईंग डॅट प्लास्टीक फ्री. खंय आसता फ्री? सांजचे मागीर रातचे मागीर आसता, मागीर रातचो कोण विडियो दाखयता येता ते. हे सगळे लोक करता. लोकांक आमी एवरी टायम सांगता ह्या फावटी आमी डिस्पोजेबल बॅग पासून दिली. वर्षाच्या बद्दल जेन्ना तुम्ही पोर्ट पळयता, तुम्ही हांगाच जाल्ले, शिकले सुद्धा हांगाच, तुमकां दिसना की जे MPT क्लेम परत हेच स्टेटमेंट करता की आमी ना बाबा हांव संत बाकीचे दुसरे पोल्युशन. आता त्यांचो विचार खबर ना म्हाका, पूण एज अ सिटीजन, नॉट अ चेअरपर्सन, सिटीजन, कोल पोल्युशन हो आसात. पूण तेका एक नियंत्रण दवरलें जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम ना. कित्याक ते लोकूय पोट भरता. आमी सांगना बाबा बंद कर म्हणून सगळें, आमी सांगना. हय कळ्ळें न्हू. कितें आसा तो धंदो चालू आसपाकूच जाय. आनी आतां आमचे कडेन हें एकूच आसा पोर्टाचें, नाल्यार वाचून कांय ना पोट भरपाचें, धांवपाचें नाल्यार वचून. म्हणून कोण तर त्या हेचेर जगता कितें करता जाल्यार तेणी काम करचें. पूण खंय तरी नियंत्रण दवरपाचें. म्हाजें फक्त विचारपाचें एकूच हेतू आसलें की जे ना म्हणटा तेका मान्य करता की ना. ना म्हणूंक शकत ना न्हू. हांवें तो एग्जाम्पल क्लासीक एग्जाम्पल दिलो कचरो. ना म्हणूंक शकत ना कोण. आसा मातसो तरी आसतलो. यतीन बाब तुमचें कितें प्रतिक्रिया? वेल MPA चेअरमॅन जर म्हणटा की कोल पोल्युशन जायना जाल्यार आनी कितें सांगपाचें. आमी दोळे धांपून रावपाचें. म्हाका असो एक दीस तूं म्हाज्या घरा कडेन येयल्लो आनी हांवें तुका आमचे विंडोचेर असो हात भोंवडोवन तुका हांवें दाखयल्लें आसा की कशें तें काळो निवडे पर्यंत सुद्दां पावता. सो तेजेर द ब्लॅक डस्ट. सो डेफिनेटली ब्लॅक डस्ट इज नॉट अ कन्स्ट्रक्शन डेब्री. इट इज ओन्ली द कोल्ड हँडलिंग. पोल्युशन ना अशें तो MPA चेअरमॅन सांगपाकूच शकना. अवश्य हांव ना म्हणना. बायोफ्युअल बंद जाता, गाडयांचें पेट्रोल बंद जाता, डिझल ते बंद करता, ते पोल्युशन आसाच. कन्स्ट्रक्शन कंटिन्यूअस चालू आसा. डेव्हलपमेंट खंय जाता थंयसर तुका कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी दिश्टी पडटलीच आनी तेंय पोल्युशन आसतलें. सो
पोल्युशन ऑन अ होल आसतलेंच, बट कोल पोल्युशन जायना हे MPA चेअरमॅनाच्या एटलिस्ट तोंडान तरी येवपाक जायना. तेणी मानून घेवपाक जाय की बाबा हय टू अ सर्टन एक्सटेंट आसा आनी आमी तेजेर खंय तरी कितें एक्शन घेता. लायक फॉर एग्जाम्पल तेणी म्हटलें की आमी पर ऑनरेबल गडकरी सरान म्हटलें की ते डोम घालपाची हे सुरू केला म्हण तेंच्यांनी. तुमी कंट्रोल करात, पण ना हें म्हणनाका. मिटिगेशन मेजर्स घे. 100% ते आसपाकूच जाय न्हू. बिकॉज सी सडावेले लोक, हांवें तुका सांगलें न्हू एग्जाम्पल आमचे निवाडे घे. निवाडे सुद्दां आमी 2 दीस समज तूं झाडू मारना जाल्यार तुका असो हात बनवून हांव तुका दाखोवपाक शकता. तो हात तुकाच दाखयला म्हाका दिसता एक दीस तूं आमगेर येयलो तेन्ना. सो कोल पोल्युशन हें आसाच, तें तूं ना म्हणपाक शकना. हितून आनी एक ॲड करपाचें दिसता म्हाका की थोडे वर्सां पयलीं, म्हाका दिसता एक 8-9 वर्सां पयलीं एक स्विपींग मशीन दिल्लें पोर्टान फॉर दी सिटी. म्हाका दिसता ते फक्त फोटोग्राफी खातीरूच दिल्ले, कित्याक तेजे उपरांत ते मशीन ऑपरेट करपाक MPT कडल्यान कितें तरी मदत मेळपाक जाय आसलें फॉर स्विपींग, पण आजुनूय जावना. आनी अशेंच जे पोर्ट म्हणत रावले, पण ऑन द ग्रावंड इफ दे डोंट डू इट, इट वील हर्ट. कमिंग बॅक टू अनदर टॉपीक, तुमी कितें उलयतले कोल पोल्युशनाच्या बद्दल? आता चेअरमॅनान जे आपूण म्हटलां कोल पोल्युशन ना, त्याच्या बद्दल हांव सांगपाक सोदतां की त्यांनी खरेंच कोल पोल्युशन ना जाल्यार सडार येवन पळोवपाचें आनी त्यांनी नोट करपाचें. एक कोणचे एक क्लोजेस्ट घरां आहा पळय तेंचे कडेन येवन नोट करपाचें आनी पळोवपाचें ताका कितें तें सारकें कळटलें. पोल्युशन कोलाक लागून पोल्युशन हें आसात, तो ना म्हणूंकूच शकना. बाकी अदर पोल्युशन आहा ते बी आहा, म्हटल्यार मेन कोल पोल्युशन हें आसातूच. आसात, मान्य करता. हय हय मान्य करता. पयला हय ते कितें आमचे सड्यार घरां पळयशीत जाल्यार सगळे कोलान भरलेले आसता न्हू. आनी ते आमचे मिलिंद नायक साहेबाचें घर ऑपोजिटूच कोल आहा, ते वायट तुमी ताका थिंगासरूच हाडून चॅक करपाक हें पळोवपाचें की कितलो कोल बसलेलो आसता तो. आसा श्रद्धाबाई, तुमी कितें उलयतले हेजेर? तुमकां कितें दिसता कोल पोल्युशन एज अ कावन्सिलर दिसता? रिगार्डींग स्विपींग मशीन सांगता न्हू जाल्यार दे आर ऑपरेटींग टील IOC रोड आनी बॅक टू इनसायड. पण सिटी दिना, सिटीन हाडना ते. तुमचें कितें म्हणणें? कोल पोल्युशन आसात. हांव एक्सपिरियन्स म्हाजो सांगपाक एक सोदता. सड्यार चड वचप जायना एक्चुली, पूण एक लास्ट मंथूच एक आमची एक पुजा आसली हितून बँकेन, सडार बंद बँकेन पुजा आसली, तितून आमी बसलेली. आमी दनपारां 2 गेली आनी 11 अशी राती भायर सरली. बट देन पळोवपाक गेल्यार सगळे पांय आमचे काळे काळे जाले. खंय तरी पूर्ण आमी बंधन हाडपाक शकना, पण खंयच्याच गोश्टीचो अतिरेक जावप सुद्दां तितकेच घातक आसा. सो पोल्युशन हें आसाच, पूण खंय तरी कंट्रोल दवरचो पडटलो पळय ते. हे सर म्हणलें की MPTन फॉल्स स्टेटमेंट दिले, मान्य करता तुमी सगळे? दॅट MPT मेड अ फॉल्स स्टेटमेंट. एनदर कमिंग बॅक टू नेक्स्ट टॉपीक, आयज क्विकली वायंड अप करता. पयर तुमी थंय सायटीर आयिल्ले एट बायणा आनी तुमी थंय स्टेटमेंट सुद्दां केल्ले की MPTन हें जें केलां तें चुकीचें केलें. काल MPT स्टेटमेंट करता की नो, हे जें आमी करता इट इज फॉर द सेफ्टी. सो फॉर द व्ह्युअर्स टू नो कितें उलयलां MPT चेअरमॅनान अबाउट द इशू इन दीस व्हिडिओ. In fact, I don't know what is the issue because they have not spoken to us, so they have not discussed with us. The project was inaugurated and we have also not started using the kind of the road tel. Maybe we will start using it in a couple of days because we are also doing a trial run. Basically, I don't know what is the controversy. I think if it is about the gate which we have put, it's an entry point to the port. All the entry points to the port will have to be secured. So we are an ISPS compliant port where we follow the international guidelines to secure the. So all the entry points, if there are anything through which people can enter, there will be a gate. And the gate has 2 functions. It can be either closed or open. It is open today. So I don't know what is the controversy. We have not stopped anybody in using the road. वो गेट रह के भी पब्लिक को छोड़ा जाएगा सर, या उनको बंदी रहेगी? क्या इशू है? See, it is not the public. What we have to understand is that project is a port connectivity project. The transportation is towards the port.
there is a down ramp, there is an up ramp for the cargo movement to our Baina warehouse. If you have seen our Baina storage area, so whether people can go, that can be decided by the government of Goa through a proper kind of a traffic. Our concern is there are two concerns. One is related to port security. We, I think the CISF is also here. Any entry point to the port will have to have a gate, because in times of emergency or in law and we'll have to close it. But then it will not be closed on a kind of a daily basis. How the traffic has to move, that the government of Goa has to kind of tell us how the traffic should move, where will the traffic police be. And if you have seen the down ramp, up ramp and the Vasco ramp, you will also understand that there are chances of accident. We don't want kind of anybody to get involved in an accident, or that accident should not interrupt our movement of traffic into the port. So we have not said, we have not controlled the access to any part of the road. And the up ramp is a totally, it is not a part of the NHAI project. It's a project of the port to take the cargo outside. So I don't really understand the controversy, because nobody has kind of discussed this with us. We have only seen reports in the newspaper. We normally don't respond to anything coming in the newspaper, because so many things come in the newspaper. If we have something, then we will call you like this and we will discuss with you. So we, from our side, there is nothing, no controversy. MPT chairman म्हणता की it is very important to safeguard the port operational area. So MPT चे म्हणणे आसा की तेंचे जे ऑपरेशनल एरिया तांकां सेफगार्डिंग गरजेचें आसा, म्हणून तेणी आयज गेट घातला, फाल्यां CISF घालतले. तुमचें कितें प्रतिक्रिया? घालतले आमकां खबर आसलेली, पूण आमकां जेन्ना लोकांनी फोन मारलो त्या खातीर आमी थंय गेले. एज अ म्युनिसिपालिटी आनी चेअरपर्सन लोकांक जाय बाबा थंय कितें येता तें कळपा आसलेलें. पूण हें जें लिपोवन तेंच्यांनी केलें तें वायट. हांव म्हणना बाबा सेफ्टी इज फर्स्ट, तेच्या लास्टाक आमचोच देश तो. पूण सगळे गोश्टी आसता ते पयलीं कळपाक जाय बाबा हांगा कितें येतलें, हांगा कितें येतलें. जेन्ना येदो व्हडलो आमचो युनियन मिनिस्टर येता गडकरी सर, आनी तो सांगता बाबा तुमकां एक्झीट आसतलें आनी वयर चडपाचें आसतलें आनी अप रॅम्प डावन रॅम्प दोनूय आसतलें. आनी जेन्ना आयज सांगता आनी दुसऱ्याच्या रातच्या थंयसर काम चालू जाता, कोणाक सांगिनासतना, लोकल कौन्सिलरूय खबर ना, आमकां खबर ना सोड, लोकांकूय खबर ना, म्हणल्यार दिशाभूल जाता. आनी लोक मागीर आमकां हें क्वेश्चन करता बाबा आत्तां तुवें कशें म्हटलें 2 मिनटां पयलीं ऑनलायन नासता तेन्ना बॅगां मेळटा म्हणून. मागीर तो एक क्वेश्चन रेज जाता, बॅगां मेळ्ळी काय ना मेळ्ळी अशें करतकूच. हांवें फकाणां केल्लें. फकाणां न्हू, मागीर ते तुवें फकाणां केल्या ती लोकांच्या दोळ्यान तशें दिसता न्हू, कित्याक कळटा न्हू मागीर आवाज जायना म्हणून. आमचो आवाज आतां कशें आहा, आमदारान सांगलां मिटींग घेता म्हणून, मिटींग घेवन CM कडेन उलयता म्हणून. आनी म्हाका खात्री आहा आमचो CM जो कितें करतलो तो वास्कोच्या हिताक करतलो, आनी कितें आतां तें बऱ्याकूच जातलें. आमकां अशें कांय ना बाबा तांकांय त्रास जावपाक जाय, आनी आमकां लास्टाक देश आमचोच, पोर्टूय आमचोच, वास्कोकारूय आमीच. म्हणून कितें आतां तें कळ्यार आमकां बरें जाता. आमकां लोकांक क्वेश्चनचे आन्सर दिवपाक मेळटा. जेन्ना तो अचानक जाता न्हू तेन्ना वी आर स्पीचलस, बाबा कितें खरें आनी कितें खोटें तें. पूण तेन्ना तें येयलें तें आमकां बरें दिसोंक ना, कित्याक तशें नसलें तें. आनी 24 वरां भितर तें जालें तयार म्हणटकूच तेचेर मागीर एक क्वेश्चन मार्क येता. आनी आतां CISF बसतले, आनी म्हाका दिसता जे हांवें जें आयकलां, दे वील चॅक ईच एंड एंट्री एंड एक्झीट. प्रत्येक गाडीक ते चॅकींग करून सोडटले, सपोज सोडले सुद्दां. आतां गेट घातली म्हणल्यार इट वील बी देर, नो डावट अबाउट इट. पूण तें एक्चुली हांव तुका तेंच सांगलें न्हू, आमकां कांयच खबर ना बाबा तो अपर रॅम्प आनी तो केला एक्झीट कित्याक कोणाक खातीर केला, आमकां केला काय लोकांक खातीर. लेट आमकां लोकांक सांगून न्ही, सांगलें जाल्यार आमकां टेंशन गेलें, आमकां हेचेर आनी हें करपाक मेळना, आमी तेंचेर झगडोंक शकना. तेंचोच मनीस तो चेअरपर्सनाक आयकना जाल्यार आनी कितें उरलां आनी. कित्याक म्हाका कोणी तरी एक फोटो शेअर केल्लो, आनी तितून प्रत्यक्षान दिसता बायना डावन रॅम्प दाखयता. तेजे हायवेचेर जेन्ना बोर्ड घालता, आय वील शेअर द स्क्रीन इन द व्हिडिओ ऑल्सो, तेन्ना दिसता की बायना ते दाखयता, बायना बीच वचपाक. जेन्ना ते दाखयता म्हणल्यार इट शूड बी फॉर द पब्लीक. इट शूड बी पब्लीक ना. दाखयत सगळे सिग्नल तर सगळे सारके दाखयता जाल्यार खंय तरी MPA रॉंग आसा. आनी तर लोकां खातीर तर हे येदे व्हडले करोडांनी पयशे म्हणून तर आमकां करूंक ना जाल्यार आमकां फायदो कित्याक. सगळे गोश्टी आसा ते आमच्या थंयसून वयता पयलीं स्टार्टींग.
मागे तुमच्या गेटीन वयता म्हळ्यार तुमी जेन्ना तशें तुमचे गेटी सांबाळपाक पळयता तशें आमी आमकां सांबाळपाक आमी काय कितें करूंक पडटलें तर बऱ्या भशेन जर जायना जाल्यार बरे भशेन जायना जाल्यार करचें पडटलें. तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळय आतां जे हिसपान MPA वागता पळय इट इज एज इफ बिहेवींग एज इफ MPA इज अ स्टेट विथीन अ स्टेट. इतल्यार रूल कशें? हय ते येता जाय तेन्ना आपल्यांक बॅरिकेडींग करता गेटी घालता ते कोणाक विचारिना विचारल्या जाल्यार ते डिसरिस्पेक्ट करता चेअरपर्सनाक. ते म्हणटा आमची प्रॉपर्टी आमकां जाय ते करतले. सो इफ तशें समज तेंचो बिहेवियर आसा आनी तशें समज ते आमच्या लोकांक आनी आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसूनी आमची एडमिनिस्ट्रेशन आसूनी आमची स्टेट मशिनरी गव्हर्मेंटाची मशिनरी आसूनी तांकां समज ते अशें वागतले जाल्यार हांव नकळो फुडें देवानूच पळोवपाचें आमकां की फुडें म्हाका दिसता थंय आमकां हात लावंक तेकोंक सो मेळचें ना ते CI साहेब तुका गन दाखयतले. 100%. आतां तुमी 9 नंबराक भितर वचपाक शकना डायरेक्टली. एक्झॅक्टली. सो म्हाजें म्हणणें कितें आसा आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक ठाम खंय तरी भुमिका घेवपाक जाय. आयज जे सगळे एक्टिविस्ट बोवाळ मारता हे सगळे एनवायरमेंटलिस्ट बोवाळ मारता हेच खातीर बोवाळ मारता की तुमचो स्टेट गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल MPAचेर झिरो आहा ते कोणाक भिना. सो बेजिकली जेन्ना आमी इतके करोडांनी पयशे मोडटा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करता पब्लीक एक्सचेकराचो पयसो वयता भितर आनी समज पब्लिकांक समज तो एक्सेस करपाक अशी डिफिकल्टी जावपाक लागली जाल्यार मागीर हें डेवलपमेंट जाय कोणाक. एक राती पयलीं ऑनरेबल गडकरीजी येता आनी इनॉग्रेट करून वयता आनी आमचो बॅड लक की तो ऑनरेबल शिपींग मिनिस्टर तो पावोंक ना आनी दुसऱ्या दिसा MPA उठता आनी सगळें हें करता आनी मागीर म्हणटा की बाबा आमकां प्रॉपर्टी आमची गेट घालची पडटली. हांव म्हणटा ते डावन रॅम्प कितें आहा आनी अप रॅम्प आहा ती एरिया सोडा तुमी भितर गेट घाला न्हू. लेट द एक्सेस टू द यूज ऑफ दोज रॅम्प्स बी फ्री फॉर ऑल द पब्लीक. तुमी पब्लिकांक हे त्रास करनाका गेटी घालून हें दाखय तें दाखय त्या वचपाच्या आनी येवपाच्या वाट्यार तुमकां कसली सेफ्टी जाय. आतां हे सगळे रस्त्याचेर आमच्या गाडयो भोंवता हांगा खंय CISF सेक्युरिटी पळोवपा खातीर सेम गाडयो थंय वयतल्यो. सो तुमी तुमचे भितरले कित्याक तुमी सांबाळून घेयात गेटेड करात तुमी सेक्युरिटी दवरात बट नॉट फॉर दीस प्रोजेक्ट वीच हॅज बीन एक्झिक्युटेड टू पब्लीक एक्सचेकर मनी. ना हो प्रश्न कित्याक विचारले सगळे कावन्सिलर आसा तुमकांय कळटलें. आमी प्रत्येक फावटी जेन्ना वास्को बद्दल उलयता आमी म्हणटा आमी टायम बॉम्बाचेर बसला. हे टायम बॉम्ब MPT खातीरूच आमचेर पडलेले आसा. सो वी आर सिटींग ऑन द टायम बॉम्ब बिकॉज देर इज अ टायम बॉम्ब इन्स्टॉल्ड बाय दी MPT इन फॉर्म ऑफ अमोनिया टँक्स एंड अदर पेट्रोलियम टँक. तेंचे खातीर आमी धोक्यान आसा. तेंचे खातीर आमचे धाकटेलेचे लोक मरता. तेंचे खातीर आनी खुबशे प्रॉब्लेम जाता. पण जेन्ना पब्लीक युटिलिटी आनी पब्लीक फॅसिलिटी येता एक बारीकसो ग्रावंड सुद्दां जर तुमी मागत यू आर इन GCS सो यू मस्ट बी नोईंग हाऊ मच हार्डशीप यू आर फेसिंग इन टर्म्स ऑफ दॅट माता स्कूल ग्रावंड दॅट बायणा ग्रावंड. सो हे परिस्थिती येता आनी तरी आमी कोल पोल्युशनाचेरय आमी भोगता आनी ते म्हणटा नो पोल्युशन. सो ऑल दीस इज क्लब टुगेदर दिसता की MPT इज फेसिंग एक्टिंग लायक अ डबल फेस बॉडी. ना हे सगळें तुका म्हाका मान्य आसा ते कितें उलय डबल फेस हो आसात कळ्ळें न्हू. प्रत्येक गोश्टीक आमकां भीक मागूंक पडटा वास्कोकारांक आनी प्रत्येक गोश्टी ते आपणाक जाय ते करता. MPT ग्रावंड तुवें सारको एग्जाम्पल दिलो. MPT ग्रावंड आतां कोणाक आहा तो कांयच फायदो नाचो. तेणी थंयसर भाड्याक CISFाक तांकां भाड्याक दिला. थंयसर भुरग्यांक खेळोंक मेळना डेवलॉप करपाक दिना. मागीर कोणा खातीर तुमी करता ते आतां सगळे गोश्टी आमचेच यूज करता. तूं काय भितर पोटाच्या पोटानूच यूज करना ते तूं रस्त्यार येता जेन्ना तूं रस्तो यूज करता तेन्ना तुका दिसता बा आमच्या लोकांक कितें तरी यूज जावपा जाय. आतां अख्ख्या इस्टेटीन तूं गेल्या जाल्यार सकाळी फुडें ते ती गाडी भोंवता हांगा ती खंय 1-2 दीस भोंवली फोटो मारले गेले काबार मागीर तेजें आवाजूच ना. म्हाज्या टायमाक हांवें काय पळोवंक ना. लास्ट टायमानूय हांवें दिसोंक ना म्हाका त्यो गाडयो त्यो भोंवता त्यो ते म्हणल्यार अशें म्हणल्यार मुन्सिपाल्टीक नाजाल्यार वास्कोकारांक MPTचो कांयच फायदो जावंक ना. एक्चुअली जावपाक जाय. बाकीच्या इस्टेटीन कितें आसल्यार खंयचीय कंपनी आसल्यार पयलीं लोकल्सांक घेता. हांगा लोकल्स म्हणल्यार पयले भायर मारलेले आसता आनी मागीर हेंची मनमानी आनी हेंचें आयकपाचें आनी कोण आनी नाल्यार मागीर ते पुलीस हाडटा आनी दवरता जालें काबार. खंय तरी पूण गव्हर्मेंटान हेचेर सारको स्ट्रिक्टली हें करपाक जाय आनी वास्को खातीर कितें बऱ्या हिता खातीर जाता तें करपाक जाय. एक चेअरमॅन आसलेले ते म्हणटाले पयलींचे चेअरमॅन जयकुमार की सोसायटी एंड MPT शूड ग्रो टुगेदर हँड इन हँड वर्क इन हँड इन हँड. 1% सुद्दां हँड इन हँड दिसता पळय. द प्रॉब्लम इज वेर हॅट. एक केन्ना केन्ना चेअरमॅन बरो येता जेका लोक दिश्टी पडटा जेका दिसता की बाबा हय सोसायटीकूय आनी आमी वांगडा ग्रो जावपाक जाय.
एक चेअरमॅन असो येता की ताका कांय पडून गेल्लें आसना, तो म्हणटा आपूण आपले फक्त MPA पळयतलो, तुमचे तुमी पळयात. अशे चेअरमॅन बदलत रावता, सगळ्यांचे मायंडसेट एक सारकें आसना. एक एक पर्टिक्युलर असो रूल असो ना की बाबा MPA विल बी गवर्न बाय दीस पर्टिक्युलर हे म्हणल्यार अशें रुल्स एंड रेग्युलेशन अशें कांय ना. जो चेअरमॅन येता ताका दिसता तो आपल्या प्रमाणे तो वागता. MPTचो ग्रावंडाचो जो प्लेस आहा आमच्या मनान पळय न्हू, इट इज तूं म्हाका विचारीत जाल्यार इट इज अ ब्युटिफूल हिस्ट्री. इट हॅज अ ब्युटिफूल हिस्ट्री. आलेम ट्रॉफी, ऑल इंडियन प्लेयर्स हे खेळोन गेल्ले आसा. ह्या नवीन चेअरमॅनाक कितें खबर आहा त्या ग्रावंडाचें इम्पॉर्टन्स? कांयच खबर ना. पण आमी जे ल्हानाचे व्हड जाला माता स्कुलान वचोन, जेंकां आमी अशें पड्ड्यांतल्यान पयलां खेळटा ते, जेंच्यांनी आमच्या स्कुलाचेर बॉल मारून आमचे हारसे फोडलेले आहा, ताका हिस्ट्री आहा फाटल्यान. तो ग्रावंड हांव GCA मेंबर आसतना हांवें कितकी कम्युनिकेशन केलें तांकां, पण रिस्पॉन्स झिरो. आयज हांव तांकां सांगता, रिक्वेस्ट करता GCA की आनी खंयचोय घे, पण MPTचो ग्रावंड म्हणल्यार आतां जो MPAचो ग्रावंड आहा तो घेयनाका. यू आर मेकिंग दिस स्टेटमेंट 100%. वाय? बिकॉज एवरी टायम द चेअरमॅन चेंजीस. आयज आमी थंयसर पयशे घातले आनी 4-5 कोटी 10 कोटी मोडले, कितें गॅरंटी आहा फुडलो चेअरमॅन येतलो तो म्हणटालो बाबा ही टेक ओवर करचो ना म्हणून. आयज पळय येदे व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमी मारलो, गेट घातली, कितें गॅरंटी आहा? हेंचेर विश्वास ना. तेच तुका म्हणटा हांव. देर इज नो पर्टिक्युलर अशें हें ना, एक नॉर्म ना की बाबा MPA विल बी गवर्न बाय दीस पर्टिक्युलर हें म्हणून. इट डिपेंड्स अपॉन द चेअरमॅन. चेअरमॅन विश्वास ना तुमकां? विश्वास आहा? ना विश्वास नाही. आता पयर दिसा पळोवन जाल्यार म्हाका विश्वासूच ना आलो बाबा. तुमकां विश्वास आसा? 1% सुद्दां MPTचेर विश्वास आसा? MPT सांगूंक शकना न्हू कितें करीत आनी कितें ना. एक एग्जाम्पल दिल्लें आहा तेणी, ताका लागून कितें सांगूंक शकना. तुमकां तरी आसा मॅडम? तुमकां आसा? कोणाकूय विश्वास ना. हे परिस्थिती आयज MPAची जाल्लेली आसा. मुर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटीची तेंचे स्टेटमेंट सुद्दां हांगा सिरियसली घेयना. लोकांक भिरांत आसा की जे लोकां खातीर जे एम्युनिटीज आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता केन्ना हडप करीत तेही तेजोय देर इज नो गॅरंटी. एक आसा तो आमचो माता स्कूलचो ग्रावंड, जो म्हाका दिसता हांवें 2 स्टोरी केल्ले दॅट इट शूड बी टेकन ओवर, बट नाव एज अ GCA मेंबर ही सेईंग ही वील रिक्वेस्ट नॉट टू टेक. दिस इज दी करंट कंडिशन. म्हाका दिसता जर MPT चेअरमॅन एंड MPT अथॉरिटीज आर लिसनिंग दिस व्हिडिओ, दे अंडरस्टँड दॅट देर इज अ प्रॉब्लम बिटवीन यू एंड सोसायटी, आनी हे गॅप ब्रिज करपाक हे तुमी फुडाकार घेवचे. तांकां तरी विश्वास ना. आमी पळया जे वास्कोचे आमदार आसा कृष्णा बाब दाजी बाब सालकर, तेंचे कितें रिएक्शन आसा वेन वी आस्क्ड अबाउट MPT? उलयलाय बी जेन्ना ब्रिज बांदता नाल्यार खंयचीय वेवस्था बांदता ते खंयच्या प्रायवेट आस्थापना खातीर बांदना, ती लोकां खातीर बांदता आनी पोर्ट मुवमेंटा खातीरूय हें करतात. सो पोर्ट मुवमेंट सुरळीत आसा. सो हांगा गेट घालपाची गरजूच नाशिल्ली. सो आमचें स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन आसा. हांव कालूच मुखेलमंत्र्या बरोबर आशिल्लो. मुखेलमंत्र्यान सांगलां आज नाल्यार फाल्यां भितर तांकां आपोवया, तांचे कडेन उलोवया. पुणून म्हाका दिसता की हो जो ब्रिज येदे व्हडले पयशे खर्च करून गव्हर्मेंटान बांदला ताजे सगळ्यो फॅसिलिटीज आनी ते आमच्या लोकांक मेळपा जाय. म्हणजे बायणाचे लोक सपोज खंय तरी हायवे वयल्यान येता आनी तांकां बायणां बेगीन पावन दिसता जाल्यार हो तांकां सगळ्यान इजी मार्ग. म्हणजे ताज्याकून आनी हें ना. आनी खंयच्यान वचपाकूय जाय जाल्यार तांणी वास्कोसून येवन मागीर एक्झीट रॅम्प घेवन भायर वचपा जाता. सो ही दोनूय जे एक्झीट रॅम्प आसा ते बायणाच्या लोकांक आनी वास्कोच्या लोकांक खूब गरजेचे आसा. आनी तातूंत भितर MPTन ढवळाढवळ करपा जायना. तुमचें कितें बांदपाचें आशिल्लें म्हाका दिसता सरकारान वेवस्थीत एक लूप ब्रिज बांदून दिला, बाकीचे ब्रिजीस बांदून दिल्या. सो तांणीय कॉपरेट करपा जाय. म्हाका मनोहर पर्रीकाराचें एक वाक्य याद जाता, द एरिया मे बी योर्स, द पोर्ट मे बी योर्स बट द रोड्स आर अवर्स म्हणून. MPTन लक्षांत दवरपा रस्ते जे आसा हे स्टेट गव्हर्मेंटाचे आसा आनी ते रस्त्यार लावपी सगळे आमचेच लोक आसा. सो MPTन ते विसरपाक जायना. MPTन आमच्या लोकां बरोबर कॉर्डिनेशन करून एक मार्ग काडपा जाय. तुमी आर्बिट्ररी येवन थंय गेट घालतले, आमकां कोणाक खबर ना कांय खबर ना अशें चलूंक आमी दिवचे ना. आनी वी स्ट्रॉंगली ऑब्जेक्ट टू MPA's हें डिसिजन. आनी कालूय उलयला हांव. आनी आमी लोकां बरोबर आसा. सगळे लोक पेटून उठिल्ले आसा. फक्त आमी तांकां शांत केले की आमी उलयतात म्हणून. हे सपोज आनी कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार हो मेजर प्रॉब्लेम जावपाक शकता. त्या खातीर कितें ब्रीफ करपा जाय तें हांवें मुखेलमंत्र्याक सांगलां आनी मुखेलमंत्री ताजेर रायट डिसिजन घेतलो. हाजेर म्हाका कसलोच दुबाव ना. आणि थँक्यू व्हेरी मच. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज.